हॅलो गायज, वेलकम बॅक टू माय न्यू ब्लॉग. तर कशी आहात तुम्ही सगळी? आम्ही सगळी बरी आसा. तर काल आषाढी एकादशी जाली 17 जुलय. हांवें ब्लॉग घालूना कित्याक आमगेले मातशें पर्सनल प्रॉब्लम आशिल्लो म्हूण हांवें ब्लॉग घालपाक म्हाका मेळना. तर आयज हांवें ब्लॉग घालपाक केला म्हणल्यार आयज 18 जुलय आनी आयज सांग्यार जी विठ्ठल मंदिर आसा, विठ्ठल रखुमाईचें मंदिर आसा, थंय आयज चिखलकालो. तर हांव भायर सरपाक वयता, म्हणल्यार हांव आनी हंशू दोगांय वयता, भायर सरता. तर तुमकां हांव दाखयता थंय चिखलकालो कशे तरेन जाता तो. हांवें केन्ना अशें समोरा उबो रावन अशें केन्ना पळोवनाशिल्लो. चडशें हांवें मोबायलाचेर आनी टीव्हीचेर असो पळयलो चिखलकालो म्हणटकीर कसो जाता तो असो. तर वचून पळोवया म्हणलें. तर मेळटा सो आमी हांगा सांग्यार बैलपार वाड्यार येयल्या आनी थंय एक न्हंय आसा, ती गिमा बी लोक अशे वचून कपडे बी मेळटा, न्हांवपा बी मेळटा ती न्हंयचेर. आनी आतां पावसा सामकी इतली फुल्ल भरल्या ती दाखयता तुमकां. पळय हांगा रस्तो म्हणल्यार सामकी सकयल, थंय सकयल म्हणल्यार सुद्दां वयताले लोक न्हांवपा आनी कपडे सुद्दां उमळपा. आनी आतां सगळो रस्तो अर्द रस्त्यार म्हणल्यार सुद्दां उदक पावलें हांगा. आनी आतां मुखार बी खंयच वचों मेळना थंय. आमी बी हांगा रस्त्यार मदीं आसा. आमी मुद्दाम येयल्ली पळोवपाक हांगा उदक कितल्या पावलें काय म्हणून. आमी केन्नाय मे म्हयन्या बी अशी आमी केन्ना येताली हांगा न्हांवपा बी अशें पळोवपा बी. आनी लोक खूब येता हांगा मे म्हयन्याक, खूब येता लोक न्हांवपा बी. पूण आतां आमी पावसा हांव फर्स्ट टायम येयला हांगा पावसां. इतली वयर उदक भरलां अशें चिंतनाशिल्ली, इतली वयर उदक पावतलें अशें म्हणून मुद्दाम येयलें आमी पळोवपाक.
अरे हात सोड अपना, हात सोड अपना, हात सोड अपना. सेक्रेटरी तशेंच अध्यक्ष श्री संजय कर्मकर आनी हांव सेक्रेटरी हो आमचो आषाढी उत्सव गेले 3 दीस जाले हांगा चालू आसा. मंगळारच्यान सुरू जाला, काल एकादशी जाली, अभिषेक जालो आनी हो तिसरो दीस समाप्तीचो प्रसादाचो दीस. आयज सकाळी 4 सांजे 4 किर्तन जालें आनी आतां हो चिखल जालो. ती परंपरा आमची कितली वर्सां पयलींच्यान चलता ती पद्दत आमची चालू आसा. आतां चिखल जालें जाल्यार आतां आमी पालखी वाळवंटाचेर व्हरतले, देवाक स्नान घालतले. आतां चतुर्मास सुरू जाला, म्हणजे देवाची चतुर्मास सुरू जाता तेन्ना आतां पालखी जातली, मागीर आरती जातली, प्रसाद जातलो आनी उत्सवाची सांगता जातली.
पांडुरंग महाराज की जय. बुरगे